मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांकां देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वसपांत आमी पळयलें पेद्रो आनी जिवा अपोस्तला प्रधान याजकांनी कैद केला कारण जिवंजेच्या नांवान ताणें एका थोंट्या बरो केल्लो आनी हें घडीत पळोवन जाय तेज्यान पळय सभेन भितर सरतात जेजू स्विकार करतात त्या देखून प्रधान याजक मोसरान पेद्रोक आनी जिवांक कैद करी आनी ती सभा आसा करतात आनी सभे मुखार हाडून तांचो विचार करतात जेच्या नांवान तुमी कितें उलोवंक नजो कितें शिकोवंक नजो म्हूण कडक ताकीद दितात तवळ पेद्रो कोणा भियेनासतना तांकां जबाब दिता तुमी चिंतून पळया खंयचें सारकें आमी देवाक भिवंक जाय वा तुमकां आमी भिवंक जाय देवाचें आमी आयकूंक जाय वा तुमचें आमी आयकूंक जाय कितें आमी पळयलां आनी आयकलां तेंचे आमी प्रगटून आसा कितें आमी पळयलां आनी आयकलां तें प्रगट करनासतना आमचे लागीं रावूंक जायना म्हूण कडक जबाब दिता अशें पेद्रो जिवन जेजूक साक्षी दिवन पळय सभा भळादीक करता आनी ती वाडोवंक तो लोकांक प्रेरण दिता वय आमकां जेजून आपयला ताच्या जिवंतपणाचे साक्षी जावन जिवच्याक थोडे फावटी आमी जिवन जेजू साक्षी दिवंक फाटीं सरता जेच्या फाटलाव करतना कर्जगणी मेळ्ळ्या वेळार आमी जेजू साक्षी दिवंक आमी विसरता तर हें वाचप आमकां एक प्रेरण जावन आसा जेच्या फाटलाव करतना कर्जगणी मेळ्ळ्यार भियेनासतना पेद्रो बरी आमी जिवन जेजू साक्षी दिल्यार पयस आमी बळादी करूं जाता असलो संदेश हें वाचप आज आमकां दिवन आसा तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जिवन जालो जेजू पयल्या फावटी दिश्टीक पडटा मरी मगदलेनाक आनी मरी मगदलेनान येवनय बरी खबर आपोस्तलांक कळीत करता जाल्यार ते पातयेवंक फाटीं सरतात उपरांत दोगां शिसांक जेजू दिश्टीक पडटा त्या वाटेर आसतना तांच्या गांवां वेता आसतना आनी जिवन जेजूक ते भेटल्या वेळार संतोशान ते जेरुसलेमा फाटीं येतात आमी जिवन जेजू भेटल्या म्हणून आपोस्तलांक कळीत करतात जाल्यार आपोस्तल जेचें जिवनपण पातयेवंक फाटीं सरतात आनी दारां दापून त्या घरा भितर आसतना जिवन जेजू तांकां दिश्टी पडटा आनी तांकां दुरसता कित्याक तुमी म्हजें जिवनपण पातयेनात ज्या कोणांनी म्हाका पळयला तांणी येवन सांगल्यार तुमी पातयनासतना आसात म्हूण तांकां दुरसता आनी तांकां सांगता म्हजें जिवनपण तुमी पातयया हांव खरो जिवन जाला आतां वसा म्हजी सुवार्ता सगळ्या संवसारार प्रगट करा म्हणून आपले मिसांव जारी करूंक तांकां धाडटा वय जिवन जेजून आमकांय आपयला ताचे उतर प्रगट करच्याक ताका साक्षी जावन जियोवच्याक थोडे फावटी आमी जेचें जिवनपण आमी दुबावता ताणें दिल्लें मिसांव करून आमी फाटीं सरता त्या देखून जिवन जेजू आज आमकां आपुणें दिवन आसा ताचें जिवनपण आमी पातयेवन येन ताणें दिल्लें मिसांव जारी करच्याक वय मरी मगदलान जेजूचो मोग केलो जे तिणें सोदलें आनी जिवन जेजू तिका भेटलो तशें ते दोगां शिसांनी वाटेर वेतना जेजूक ताणें पळयणारे जावन आयल्यार स्विकार केलें ताचें उतर आयकलें उंडो मरतना ताणें जिवन जेजूची वळख जोडली तर मरी मगदलान बरें आमी जेजूचो मोग केल्यार जेजू सोदल्यार त्या दोगां शिसा बरें आमी जेजूचें उतर आयकल्यार ह्यो क्रिस्तांव भाग घेतल्यार आमचो भावार्थ जे थंय थीर जाता ताच्या जिवनपणांत थंय आमचो भावार्थ बळादीक जाता तर जेचें उतर आमी आयकून ह्यो क्रिस्तांव भाग घेवन आमचो भावार्थ जेच्या जिवनपणांत आमी थीर करूंक जाय त्या वेळार जेजू आमकां ताचें मिसांव करूंक आमकां धाडटा असलो संदेश आयच्या वांजलाचो जावन आसा